म्हज्या मोगाळ भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस सकाळची पळयता देव बरी सांज दिवं कोण सांजची पळयता आनी देव बरी रात दिवं कोण रातची पळयता हांव आतां स्पेशल येयलां आयज जवान तियात्र आमचो ही आमच्या युकेच्या शहरांत पावून चल्ला, गांवांत पावून चल्ला. युके जवान. ओके, आमचो हांव सदां म्हणटा गांव भाव म्हूण. कित्याक हे कोण आहाय पळय ते कोलवा, सुराले, बाणाले, मागीर वारका, ओळे, मागीर आमचो कोरमोण्या, केडशे, मोबरार, ही आख्खी आमची कॉन्स्टिट्युशन, बनानी कॉन्स्टिट्युशन. तेका लागून हांव सदां म्हणटा ही आमचे गांव भाव म्हणटा हांव गांव भाव म्हणटा. म्हणटच आमचो पिटर रोशनाचो तियात्र पावून चल्ला जवान. ओके, स्विंडन जातलो 10 तारखेर जुलायाचे, म्हणजे आयज सांजचो 6 मेका हॉलान स्विंडन. ओके, आयज सगळीं वसाय, स्विंडनच्या लोकांक सांगता सगळीं वसाय तुमी. आनी वेमली जातलो फाल्यां 11 जुलायाच्या 6:30 सांजचो सेंटबरी प्रायमरी हॉलान स्कूल हॉल. ओके, सेंटबरी प्रायमरी स्कूल हॉल ते फाल्यां 6:30. ओके, आनी परवा जातलो 12 जुलायाचे 12 साउथ हॉल. ओडेज 2 शो आहाय साउथ हॉल, ओडेजांक हा आनी 6:30 हांगा सांजचो. फेदरस्टोन हाय स्कूल साउथ हॉल हा 2 शो आहाय. पळय हांव केन्ना पावता ते ओडेजां शोवाक पावता वो 6:30 शोवाक पावता, पूण कोंतान वयतलें हांव. ओके, दोनी शो. म्हाज्या जिवाक बरें ना जालें सारकें. 2 दीस जाले 3 दीस जाले सारकें जिवाक बरें ना म्हाजें. तशें कामाक वयता हांव. कित्याक कामाक वचना जाल्यार पयशे मेळपाक नाय, दिल्यार पयशे मेळपाक नाय न्हू, कामाक वचोंक पडटा. आनी एक पिक्चर पळयलें बॉर्डर नांव हिंदी पिक्चर तें, हिंदी पिक्चर बॉर्डर म्हूण ते जवानाचें पिक्चर तें बॉर्डर म्हूण तें. तसो एक बिश्टो इल्लोसो हांव एक म्हणून दाखयता. ओ हो ओ हो ओ हो संदेश आते हैं हमें तड़पाते हैं, चिट्ठी आती है पूछी जाती है कि घर कब आओगे, लिखो कब आओगे कि तुम बिन है घर सुना है. म्हाका जायना जिवाक बरें ना, म्हाजें व्हडें दुखता. हें बॉर्डर पिक्चर हिंदी पिक्चर हें पिक्चर पळयलें म्हणल्यार म्हाका जाता. म्हणजे अशें करून जवान ते आमचे पासून झगडटाय ते. म्हणटच आमी हिंगा बॉर्डराचेरूच आहाय. हें युके म्हणजे म्हाजें बॉर्डर हा, आनी म्हाजें बॉर्डर म्हणजे युके कितें हांवूय मजबुरीन आहा हिंगा. म्हाका हिंगा रावपाक खुशी ना चड करून. हांव वचोंक करता गोंया कितेंय जाल्यार करून म्हणजे हांव जीव घाता पोट भरून कोणागेरूय रावन. इवन पेले बरें केलें बाबा तुजें कितें काम करता रे नुस्त्याचें बा म्हणून हांव काम कर. म्हाजे दिसपटो एकदां सुंटलो दिसपटो एक राज हा, पूण दिसपटो एकदां सुणो वता गोंया म्हाज्यान. पूण म्हाजी रिणां आहाय न्हू ती सोडूंक जावपाक नाय म्हणून हिंगा हांव. चड जालीं रिणां पळय गोवन म्हाजेर पावलें म्हणून हिंगा हांव सद्याक. हांव एक दिसान घरा रावना, कित्याक बरें ना घरा रावना. हांव सारकें बरें ना आतां. म्हाका पळयत कॉटोल्यान बरें ना सारकें, म्हाज्या जिवाक सारकें बरें दिसना. बट कितें करूं, पूण कामाक वयता काल ती म्हाका म्हणून कामाचेर तुमकां अच्छे नहीं लगता तो घर जा. म्हणलें घर जायगा तो मेरा पैसा काट जायगा ना. सामकें न्हू पयशे काडटले म्हाजे. हांव एक विनोद करता ही रिणां हारी करूंक लोकांची. ओके बाय मिलन बाय सांगता, मिलन बाय तूं म्हाका सदां काळजांतलें मानता न्हू. मिलन बाय तूं म्हाका सांग, तूं म्हाका फोन पोर केलो माती कितें कुयची माती तूं गेल्लें म्हूण. कुयची माती हांव सांगून गेल्लें म्हूण तूं गोवाक घेवन. बाय मिलन बाय आयजूय उपकार मागता, आयजूय गोवाक घेवन वच जवान. ओके, आमी बॉर्डरीचेर आहाय हिंगा. तूं तुज्या भुरग्यांक वाडाक लागून आहा आनी हांव म्हाजी भुरग्यांक सेपरेट मजबुरी आहा म्हाजी. ओके, ती मागीर सांगतलें. पूण आयज जवान त्या सोडनाका. ओके, सुंडेन वच तूं आयज. तेका लागून स्पेशल येयलां पळय हांव. वयता न्हेसोंक वयता ओडेजांक काम आहा. हे 12-15 जालीं रोकडींच. बस घेवपाक जाय, मागीर ट्रेन घेवपाक जाय. तुमी जाणाय म्हाजी हॅबीट, बस घेवपाक जाय, मागीर अंडरग्रावंड ट्रेन घेवपाक जाय, मागीर हांव कामाक पावतलें. कित्याक हिंगा आमी एक गांवान येयल्या न्हू, आमी बॉर्डरीचेर आहाय न्हू, पोटाक लागून आहाय आमी हिंगा. ओके, हांव जाल्यार रावपाचें न्हू, खरें सांगता हांव वचपाचें गोंया. म्हाजे कोको मम्मी कितें दिसपटो जावपाचो, पूण हे रिणांक लागून मातशें उरलां हांव. आनी रिणां म्हाज्या पासत काय न्हू, मागीर सांगतलो तुमकां. पूण जवान तियात्राक वसाय तुमी सगलीं. आनी आमचो गांव भाव तो पिटर आनी रोशन
ओके म्हाजो कॉमेडियन ब्रायन हा आमी ल्हान आसतना कॉमेडियन ब्रायन येता म्हणजे स्टेजीचेर आमकां हांसोन मोत्तालीं आमी आनी तें ब्रायनांनी कांतार म्हणलें पळय तो वेडिंग गावन घालून पिटी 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 काळीजी जाता तो एक्शन बरो करता तो स्टेजीर येताच म्हणल्यार ब्रायन म्हाका हांव मुडगोडटा सारकें ते भाशेन तें कळ्ळें न्हू कॉमेडियन ब्रायन म्हाका सामकें हें आनी कांतोरीस म्हणल्यार जाय तेश करून वीश आसता सगळीं कांतोरीस म्हणटाय तो रुजत बेनावली आनी मिनी मारियोची कांतार सगळ्यात बरी सारकी मिनींगफूल सारकी आनी म्हाजो फेवरेट सिंगर रुजत बेनावली ओके पण सगळे बरें म्हणटा हांव कोणाक शेण करना पण एक एकल्याची वीश आसता न्हू ती आनी तेच भाशेन म्हाजो एक्टर म्हणटाय तो बरो आमचो फ्रँकी गोन्साल्वीस ताची एक्टींग म्हणल्यार म्हाका वचून नाचता स्टेजीचेर आनी तो आवाज म्हणल्यार म्हाका जाता बरें एक बरो एक यंग स्टार तो बरो तो तेजे एक्टींग म्हाका बरो लागता सारकें आनी तेच भाशेन तेजेच हें घेवन येयला फॉलो करता आमचो ब्रेन्झर म्हणजे तेजे भाशेन हा फ्रेंझर बाबाक आमचो बुरको तेन्ना म्हाजे चेड्या बारा बचो तो दिसता म्हाका म्हाजो बाबाक दाखलो दिसता म्हाका तो फ्रेंझर तेजें एक्टींग कितें सारकें बेस्ट एक्टींग तो विलनाचोय करता आनी हिरोचोय करता दिसता म्हाका ताजे पयलीं तेजे पिक्चर हांवें हांव म्हणटा न्हू तियात्र हांव तियात्र फॉरेन केन्ना सोडना आहलें तेन्ना तियात्र म्हाका फ्री मेवतालें चेचेल तिकेटी न्हू हांव आनी खंय पावलें घेवन आनी खंय पावता हांव तिकेटी म्हळ्यार तियात्र सांग पिशें हांव सारकें भुरग्यांक स्कुलाक सावन येयलें म्हणटच म्हाजे केन्ना थिंगा लायतालीं देराक तिकेटी देराक म्हाज्या हांव मागीर बेगीन जेयतालें आनी धांवतालें फास्ट भुरग्यांचें करतालें आनी फास्ट 3:15 पासून गेलां आमी बारकेसून हांव मडगांव 3:30 तियात्राक शोवाक 3:15 फास्ट गेलां आनी एक दीस कितें जालें जाणा तूं मोटरसायकल पंचर जाली म्हाजी एक्टिवा पंचर जाल्यार भाव येयलो आहलो म्हाजो पाल्सर घेवन तेका सासा गेलें हांव फास्ट आनी त्या मागीर पंचर बा काडून मागीर एक्टिवाचें हें जालां जाय ती कोन्यो हाय इल्ल्यो गोडण्यो हाय सांगून काबार जावपाक ना फिल्माची स्टोरी कळ्ळें न्हू पूण जवान तियात्र वसाय तेमी सगलीं हांव येतलें सावतोल पूण केन्ना पावता तें हांव नको हांवें सांगलोलें सकाळचें काम पसून जाल्यार सांजे वयतलेंच म्हूण कळ्ळें न्हू म्हाजी न्हीद जायना हांव पळय कामाचें येता लेट पावता एक बस चुकल्यार न्हू आनी अर्देवर रावचें पडटा मागीर ते बसीक मागीर ट्रेनीक रावचें पडटा म्हणजे रातचें मातशें अर्देवरान एक वरान बसी हाय रातच्यो हिंगा म्हणटच मागीर हांव येता हिंगा ओके मागीर घरा येता इल्लें आपणाचें कोत्ता म्हळ्यार रातचें 2 जाताय 2 मागीर न्हिदता म्हळ्यार जायना जेवण सकाळचें उठोवंक पडटा मागीर आयज कांय करूंक ना हांवें जिवाक सारकें बरें दिसना इल्ली काडी च्या पिलां आनी कोणगां हायलें कोणगां उकडलीं ती हायलें चेडवान कोणगां उकडलीं ती एक हायलां ओके म्हणटच आमचें जिवीत एक बॉर्डरीचेर हाय आमी आमचें जिवीत हिंगा परदेसा गांवान हाय न्हू आमी परदेसा गांवान हाय हांव म्हाजें पयलें पावल मारलां गोंयचें भायर ते UK ओके तुमी सगलें चला हांव वयता आतां म्हाका आतां उगोच जाता कामाक म्हाका बस घेवपाक जाय आतां आयज म्हाजें काम उडयता चल हांव घरांतलें हांगाचें घालून इल्लें फास्ट म्हूण सांगूंक जेवण चुकयना काय म्हूण ओके आनी म्हाजें आनी आमचें जायते अशें करून कांतोरीस हाय एक्टरां हाय मागीर सांगतलें तुमकां तियात्र दिसांचें आमची कॉमेडी अनिता भाई हा मागीर तेजे हॉल मागीर सांगतलें हांव पूण आतां आयज सांगूंक येयला मेन तें जवान ओके वसाय बाय सगळीं मिलन बाय वस हां गोवा घेवन वसाय कशे भाशेन सुवांग आयज तुका शो सुंडन ओके सुवांग हांव सावतलो वयतलें फोडे जांग 2:30 ते हांव नको पूण वयतलें गोंतान दोनूय मदें एकलें वयतलें हांव म्हाका दवरल्या तिकेटी खंय म्हाजें कितें म्हाजें आतां डापाडाप कितें हिंगा आतां हिंगा थिंगा न्हू ते भाशेन तें खबरो कामाचें येवन करचें पडटा सगलें रांदून बिदून जाप करून करचें पडटा सगलें म्हणटच तुमी सगलीं येयाय आनी तिग्यात चुकयनाकाय प्लीज जवान आं येवन पळयाय कितें जवानाचें तें आतां स्टोरी आहा ती जवान कितें तें ओके आनी आमी जवानू न्हू आमी बॉर्डरीचेर आमी जवानूच ओके अशें येवन सगळ्यांनी शो पळोवचो आनी म्हाका कळ्ळें जायना आतां उलोवपाक हांव चल्लें आतां बाय सगळ्यांक मोग आसूं चल तियात्राक पळया सावतोल मेवता तुमकां सगळ्यांक हांव ओके आनी आयज बाय मिलन वसा गोवाक गे आनी सुवांग ओके शिवाक मेका हॉल स्विंडन चल बाय सगळ्यांक मोग आसूं